आयज आमी सगळे हांगासर स्टेक होल्डर जमलेले आसा की गोंय राज्यान जो कोंकण रेल्वेचेर ईव्ही गाडयांचो टेंडर फ्लोट करून इलेक्ट्रीक व्हेकल जो 50-60 गोंयान ऑलरेडी येयल्ले आसा त्याच्या पयलीं गेडा जे डिपार्टमेंट आहा गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जे आहा सरकाराचे तेंच्यांनी वचत 50-60 गाडयांक टेंडर फ्लोट करून भायल्यो अहमदाबादच्यो गाडयो ज्यो गोंयान हाडलेल्यो आनी स्मार्ट सिटीच्या नांवार बशी भायल्यो हाडपाचो प्रकार जो आसा। आतां मुळान ह्या विशयाक जर खोलान तर विचार करूंक तर वचात ह्या विशयाचेर जाल्यार 2018 सेंट्रल गव्हर्मेंटाची मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्ट हायवे यांच्यानी एक नोटिफिकेशन इश्यू केला आणि त्या नोटिफिकेशना प्रमाणे इलेक्ट्रीक व्हेकल जो आहा तितून 4 व्हीलर 6 व्हीलर त्याच्या एबाव 2 व्हीलर ह्या सगळ्या गाडयांक जे आसा ह्या सगळ्या गाडयांक टॅक्स आनी परमिटांतल्यान आनी बाकीचे जे पळय कितें आसा पळय तितूंतल्यान एग्जाम्पशन दिल्लेलें आसा। आतां हे एग्जाम्पशन दिल्ल्या कारणान संपूर्ण गोंयान असो एक फियर एंड एग्जायटी सगळ्या स्टेक होल्डरा भितर निर्माण जाल्लेली आसा की फाल्यां कोणूय एक कॉर्पोरेट 500 किंवा 1000 भर बसी घेवन येवन तो गोंयान चालू करपाक शकता किंवा रेंट ए बायक चालू करपाक शकता किंवा रेंट ए कॅब चालू करपाक शकता आनी हे जर बंद करतलो जाल्यार जे नोटिफिकेशन मुळान सेंट्रल मिनिस्ट्री पळय जे आहा मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्ट हायवे हेंचे नोटिफिकेशन जे आहा ते स्क्रॅप करपाची आवश्यकता आनी त्या संदर्भान आमी आयज असो निर्णय घेतलेलो आसा की राज्याचे प्रमुख जे मुख्यमंत्री आमचो दोतोर प्रमोद सावंत ह्या दोतोरा कडेन हो विशय स्मार्ट सिटीक लागून इलेक्ट्रीक व्हेकलाचो ऑलरेडी आमी मांडलेलो आसा आनी त्या डिस्कशनान दोतोरान खंय तरी एश्युरन्स दिल्लो आमकां की गोंयकाराच्या पोट्यार खंयच पांय दवरूंक आपूण दिवचो ना आनी गोंयचे जे वेवसाय आहा हे आपूण सांबाळपाचें काम करतलो। त्या प्रमाणे आयज आमी ताका परत एकदां उलो मारता आमी संपर्क केला संपर्क परत एकदां सांचो करपाचें म्हणटकूच ताका उलो मारता की जे हे संकट आमचेर पळयल्ले आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाची मिनिस्ट्री जी आहा मिनिस्ट्री रोड एंड ट्रान्सपोर्ट हायवे आमी ऑलरेडी दिल्लीक वचून 18 तारखेक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आहा आनी एप्रिहेन्शन जे पळय गोंयचे पळय जे स्टेक होल्डर आहा हेंच्या मायंड कित्याक लागून एक फियर एंड एग्जायटी निर्माण जाले सगळे डिटेल घालून तांकां दिल्लेले आसा सगळे पूण ऑफिसर बदललेल्या कारणान थंयसर डिसिजन घेवपाक मेळना आनी कोड ऑफ कंडक्ट इलेक्शनाचो आसल्यान डिसिजन घेवंक मेळना पूण ताका लागून मुख्यमंत्र्याच्या कानार घालून येता ते आमकां खासदार पळय जे आहा ह्या खासदारांक पयलीं आमकां आतां अप्रोच जावचें पडटलें आनी केंद्रान जें सरकार येता त्या सरकाराक अप्रोच जावन केंद्र सरकाराक निर्णय घेवपाक भाग पाडचो पडटलो आमकां आमचो एकवट आमची ताकद दाखोवन की जे 18 तारखेचें नोटिफिकेशन आहा हे गोंया पुरते तरी स्क्रॅप करपाक आनी आमच्या गोंयकारांक न्याय दिवपाक। आयची मिटींग आमी घेतल्या पळय ती तुमी पयला आसतलो कोंकण रेल्वेन एड घातलेलो आहा ईव्ही बायकांचो सो आमी सगळे रेंट बायक एसोसिएशनान डिसिजन घेतला ते ओपोज करपाक तो आनी आमी गव्हर्मेंटाक मेळोंक चिंतला ते आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक आनी ताका एक मेमोरेंडम दितले आमी टू स्क्रॅप दीस वॉट एवर इज ब्रॉट आनी नॉट ओन्ली रेंट अ बायक हे आतां खूब व्हडलेच भायल्यो कंपनी येवन सगळ्यो दिल्लीच्यो ऑर एनी अदर प्लेसीस ते ओवरटेक करूंक सोदता आमची बिजनसां सगळी आनी आमचे लायव्हलीहूड हितून हार्म जाता कित्याक खूब जाणांचे घर हेजेरूच चलता रेंट अ बायकीचेर ऑर एक धाकटी कितें बिजनसां घातला ते सो आमचो अपील आहा CMाक आनी आमी ताका वेरी सून मेळपाचे आहा इन अनदर 2 days मे बी ते मेमोरेंडम घेवन टू स्क्रॅप दीस आनी समज CM आमचे आतां आयकत ना आनी स्टील इट इज गोईंग ऑन then we will have to take some other steps in this. We will have to see how to go about, take the legal opinion also from the advocates and follow this in the court also maybe. Or maybe come on the streets. I don't know, that is depending according to the government how they are helping us. But right now we are looking forward that our CM will help us, as he has said that he will always stand for Goan and भिवपाची गरज ना म्हणटा CM तो आमकां हेतूनय भिवपाची गरज पडची ना आनी CM सगळ्यांक हेल्प करतलो कसो दिसता तर पळोवया भिवपाची गरज आहा वा ना पळय ते थोडे दिसांनीच कळटलें आतां। आमी सरकाराक मागणी करता की हे जे पळय आमच्या गोंयान येता रेल्वे डिपार्टमेंट हे गोंयान पळय आमचे ईव्ही बायक्स हाडून सगळ्याक घालूंक सोदता म्हाका दिसता हे इट इज नॉट एन्टायरली ऑफ रेल्वे डिपार्टमेंट तितून आनी कोण दुसरे फितूर आहा मनीस ते इनवॉल्व जावन हे आमच्या गोंयकारांचे दोन्ने कवर करूंक सोदता। वो रेंट बायक दोन्नो जावन आसा एक गरीब लोकांचो दोन्नो ज्या मनशांशीन कांय करूंक घडना पूण ते एटलिस्ट ते बायक तो कोणाचे लोन घेवन बायक घेता आनी आपले दोन्नो कॉमर्स केलो पयलीं एक बायक घेवन ते कॉमर्स केलेले अल्टिमेटली गव्हर्मेंटाची पॉलिसी येयली एकल्यान 4 बायकी घेवंक जाय म्हणून
तर हे 4 बायकी घेवन लोकांनी आपलो घोराबो चलोवपाक कॉमेस केलो. आनी आयज सरकार म्हणून हेचेर आमचे कोंकण रेल्वे हेचेर बंदी घालूंक सोदता. आमच्या लोकलांचेर बंदी घालून आपले ह्या धंद्यान कॅपिटलायज करूंक सोदता. हें आमी गोंयकार केन्नाच दिवचे ना. आमी ऑल स्टेक होल्डर्स एकठांय जावन आमी मांडे सीएमाक मेळपाक वचपाचें आहा. सीएमाक मेवतले आनी ताका आमचे हे रिक्वेस्ट घालतले की हे कोंकण रेल्वेन जो पळय एड घाल्ला तो स्क्रॅप करचो आनी हो धंदो गोंयकारांचो जो आहा तो गोंयकाराकूच दवरूंक जावो, भायल्यांक दिवंक उपकारना. आमकां पयले खूब जाणांक स्वतायलेले आहा बाय ट्रायंग टू डिस्प्लेस टॅक्सी ड्रायवर्स, आमचे शेक्स, वॉटर स्पोर्ट्स आनी दुसरे वेगळे धंद्यांक जे ल्हान मूळ गोंयकाराचे धंदे आसले ते कवर करपाक खूब प्रयत्न चल्लो. शेकांचे बसून हांव शेकांचो लिडर, शेकांचे बसून शेकां बंद करपाक मॉडल शेकां हाडपाक केली, पूण आमी प्रोटेस्ट केला हेचेर. आनी सेम आमी हेचेर हे आतां पळय EV बायकाचे फॉर बायक्स एंड 4 व्हिलर्स आनी बस हेचेर पळय गोंयान ओपन कोणाकूय इन्विटेशन दिलेलें आहा. इट इज नॉट गोवा गव्हर्मेंट, सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिलेलें आहा. ते हेचेर वो जो पळय लॉ हाडला तो चेंज करचो पडटलो. जेन्ना हो नवो सरकार येता, हिंचोय सरकार जावं तो आयदर BJP जावं वो दुसरो जावं कितेंय जावं हिंचोय, तेजे लागीं आमचे मागणें आसतलें की हो कायदो चेंज करचो आनी एटलिस्ट गोंयांक एग्जाम्शन दिवचें. हो धंदो गोंयकारांनीच आपल्या हातीन ताब्यान दवरचो म्हणून सगळ्यांनी सांगून जालें. सांगल्या प्रमाणे आमच्या हेणीनूय ह्या भावांनी आमचे सांगले बायकीच्या हितूनी किंवा टॅक्सीच्या हितून सगळ्यांनी बसीच्या हितून सगळ्यांनी सांगून जालें, कायद्याचेरूय सांगून जालें. हांव सजमातां हे फावटी तरी मोगान आमकां भिवपाची गरज ना अशें म्हाका दिसतलें आनी हांव तें गृहीत धरतां. पयलीं म्हाका CMचें म्हणटालें आमकां तें कांय करचो ना, पूण आतां सुदीपान सोमारा मंडे म्हणजे सोमारा डे आफ्टर टुमोरो अपॉयंटमेंटला ताका आमकां स्वीट रिप्लाय येतलो आनी आमची परत साकर वाडटली अशें हांव धरिना. ताका सांगलें फाटल्या आमची साकर वाडटा तुजी आश्वासनां, पूण ह्या हेजेर तो ठोस आमकां आश्वासन दितलो आनी तें स्क्रॅप करतलो इतलेंच हांव आशा धरतां आनी दोन उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. म्हाजी रेंट बायक आसात आनीक हांव CMाक सांगूंक सोदतां, म्हाका हें आयकून खूब दूख लागली. पळोवन ह्यो गाडयो तुमच्यो बायक्यो हाडून दवरल्यो ते रेल्वे स्टेशनार. जो धंदो आमचो लोकलांचो तो दुसऱ्यांक दिवंक सोदता म्हणून पळय आमी बायलो हो धंदो चलयता, थोडे आमच्या बायलांची घोव ना, ताका लागून आमकां बायलांक चलोवंक पडटा. वो आमचो घोराबो फुडें व्हरूंक जाय देखून भुरग्यांक शिकोवंक जाय, शिक्षण आसा, घर चलोवंक जाय. तर ह्यो बायको तरी तुमी आमच्यो काडल्यो जाल्यार आमी कितें करपाचें? आमच्या भुरग्यांक आमी कशें शिकोवपाचें, कितें खावपाचें जेवपाचें तें तुवें मातशें विचार कर म्हूण हांव इतलेंच CMाशीन मागता. तर सगळ्यांनी पयलीं इफेक्ट जाला तो आमकां इफेक्ट जाला जो कोंकण रेल्वेर गाडयो हाडून दवरल्या त्यो. आमी ऑलरेडी कोंकण रेल्वेचो इंचार्ज आसा ताका आमी इन्फॉर्म केल्लें आसा, रिटर्न दिल्लें आसा की आमी ताका स्ट्रॉंगली अपोज करता म्हणून. कित्याक लागून जर फाल्यां जर ते कस्टमर देले आनी ती गाडी घेवन देले जाल्यार आमकां तो प्रिपेड टॅक्सी कावंटर घालून कितें फायदो आसा? हे आमी सारको स्टेटमेंट ताका आमी दिल्लो आसा बरोवन. आनी जर तूं त्यो गाडी हाडीत जाल्यार आमी टोटली अपोज करतले म्हणून अशें आमी ताका सांगलां. ओरली बरोवन दिलां आमी ताका, अशें ओरली वचोन सांगूंक ना. रे हांगा स्ट्रिक्टली आमच्या पोटाचेर तुमी मारूं नाका. कित्याक आतां गेल्याच वर्सा आमी तो टेंडर हाडला, 9 वर्सां आदीं टेंडर आमकां सायन करून दिला आनी त्या टेंडराचेर तेंच्यांनी खंय मेन्शन केल्लें ना की बाबा असल्यो EV गाडयो येतल्यो, EV कार येतल्यो बीन म्हणून. म्हणजे सरकार कितें करूंक सोदता, बारीक सांगूंक सोदता तुमकां की जेन्ना न्याय वखद हाडटा पळय ते पयलीं हुंदराक मारता नाजाल्यार सोंश्याक मारून पळयता तो बाबा मरता काय उरता तो. सरकारान आतां तें इंजेक्शन आमचेर मारलेलें आसा. जे टॅक्सीकार भाव आसा पळय आमचे जे ट्रेडिशनल धंदो येलो ब्लॅक चलयता पळय तेंचेर मारलेले आसा. आनी ते जर धरले तेंचें इंजेक्शन जाल्यार फाल्यां गोंयभर ते सगळे रेंट बायक, रेंट कार हांकां सगळ्यांक लायतले. इवन ट्युरिस्ट व्हेकल ते आपले हाडटल्यो. गाडयो रजिस्ट्रेशन दिल्ली आनी चलता गोंयान, टॅक्स खंयचो भरता दिल्लीचो आनी गाडयो चलयता गोंयान. त्या खातीर आमी सरकाराक सांगता की बाबा हितून तूं जाता तितले बेगीन ते विड्रॉ करचे, हो आमचेर प्रयोग करूं नाका. आनी हो प्रयोग करीत न्हू आनी जे आतां आमी अपॉयंटमेंट घेता ते अपॉयंटमेंट सक्सेस जर जायना जाल्यार हो सरकाराक प्रयोग बरोच म्हारग पडटलो. आमी येलो ब्लॅक टॅक्सीकार जे थिवी रेल्वे स्टेशन, मडगांव रेल्वे स्टेशन, करमळे रेल्वे स्टेशन हेचेर तेणी पळय आपूण हाडून दवरतलो म्हटलां. टेंडर जायनासतना गाडयो हाडून मडगांवां कश्यो दवरल्यो तुवें? कोणाक टेंडर दिलें? अशें आसा की तो त्यो दिल्लीवाल्याकूच ऑलरेडी दिल्लेल्यो आसा गाडयो त्यो. म्हणल्यार दिल्लीवाल्याकूच कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा. त्या खातीर आमी हेका स्ट्रॉंगली अपोज करता. जाय जाल्यार आतां पळय सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर आसा पळय ते आख्खे सगळे आमच्या वांगडा आसा.
ह्या खातीर केन्नाय फाल्यां जर तेंचे कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार आमी सॉल्व करपाचें. कित्याक आतां गोंय सांबाळटले जाल्यार आमी गोंयकारपण गोंयानूच आमचें चलोवचें पडटलें. आमी लोकांक भायल्यांक चलोवंक दिवपाची गरज ना. की रेल्वे स्टेशनांनी हांगासर हाडल्या म्हणून टू व्हिलर, पूण ते कितें आहा सद्या एट प्रेजेंट मल्टी स्टोर पार्किंग पळय आहा पळय पणजेचे, त्या पार्किंगेन ऑलरेडी हाडून सगळो स्टोर केल्लेले आहे पळय थंयसर, कळ्ळें न्हू. आनी थंयच्यान ते आतां स्टार्ट करपाक सगळें चालू जाल्लेलें, ऑलरेडी सगळें दवरलेलें आसा हाडून. आमी आयज पळयता थंयसर स्टेशनाचेर सुद्दां तेंणी व्हडलो बोर्ड मारला, बायक इलेक्ट्रिकल बायक मारल्यात. आमी जेन्ना मडगांव गेले, आमचे कडेन आमचो जो एग्रीमेंट आहा तेच्या कडेन, आमी तेच्या कडेन उलयले बाबा तुवें गाडये कशे हाडले. आमी 9 वर्सां तेंच्या कडेन एग्रीमेंट आमचो आहा. आमी एवरी वेर 1.5 1,05,000 आमी तांकां फारीक करता. जाल्यार हे तूं कोणाक सांगना आनी कोणाक विचारलें? आमकां कॉन्फिडन्स घेतला घेवंक ना, रेल्वे बोर्ड घेतला घेवंक ना, रेल्वे मिनिस्टर कोणाक घेतला घेवंक ना, एमडीक आमी लेटर केलें बाबा तुवें कशें कितें केलां ते म्हण विचार करता जाल्यार केन्ना विचार करतात? हेजे प्रश्न कांय ना. हाडले आनी तेंच्यांनी व्हडलो बोर्ड मारला. आनी आमी इतले मेहनत करता, आमचे इतले रेंट हें आसा टॅक्सी येल्लो ब्लॅक एवरी इयर आमचो तेंचे पयशे फारीक करता. 1,05,000 परत एक फाटल्या दिसान तेंच्यांनी ट्युरिस्ट टॅक्सी कावंटर घातला म्हणून ते सुद्दां आमी ओपोज केलो. पयशे फारीक करता आमी जाल्यार ट्युरिस्ट कावंटर तूं कसो हाडटा? सीएमान म्हाका उतार दिल्ले खंयचोच कावंटर एक वयर जाता म्हणून. आतां पळय आतां म्हणटा रेंट कार येतलो म्हणून, तें कशें जातलें? हांव सीएमा कडेन इतल्यान मागता की खंयच्याच रेंट कार आनी खंयचोच कावंटर येवपाचो ना. हो आतां घातला हेंच्यांनी गोवा ग्रीन, आमी कितें रेड करता ना न्हू. आनी हांगासर लायसनूय रिक्वायर्ड ना. आतां पळय रेंट कार आहा ओ रेंट बायक आहा, हेका प्रोसिजर कितें आहा? फाटीं तो इश्यूय खूब जाल्ले गोंयान की लायसनाचो. लायसन म्हाज्या हिसपान रेंट कार घेता ओ रेंट बायक घेता, लायसन म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट गजाल आहा लायसन घेतलेलो. आतां आमचो गव्हर्मेंट म्हणटा, आमचो सीएम इतलो शिकलेलो वेल एज्युकेटेड आहा, आमचे गव्हर्मेंट आमचोच आहा BJPचो. वोकल फॉर लोकल खंय उरले लोकल? आयज भायल्यो कंपनी ज्यो तुमी हाडूंक सोदता, भायल्यो कंपनी ज्यो येता, आयज हांव मानता की बाबा सगल्यांकूच गव्हर्मेंट जॉब दिवंक शकना, पूण आयज खंय ना खंय बारीक बारीक लोकांनी एक बिझनस केला. तो रेंट कार जावं रेंट बायक जावं टॅक्सी आहा, शेकां आहा, वॉटर स्पोर्ट्स आहा, गेस्ट हावजीस आहा. हो बारीक बारीक लोक, कितें व्हडलो लोक धंदो करना. बारीक बारीक लोक आयज कितें घाण धरून कितें रिणां काडून आयज धंदो केल्लो. आयज तो धंद्यांक इफेक्ट जाल्लो पळय. फस्ट ऑफ ऑल टॅक्सीचो इशू जालो, वॉटर स्पोर्ट्साचो इशू जालो, शेकाचो इशू जालो, आतां रेंट बायकाचो. आतां नेक्स्ट म्हाका दिसता रेंट काराकूय ह्यो येता. आयज आमी थ्रू मिडिया हांव सांगूंक सोदता आमच्या सगळ्या गोंयकारांक की आयज एकवट जावपाचें इशू आहा. आमच्या गोंयकारांचो कितें क्रॅप मेंटेलिटी, आमी कितें म्हणटा म्हाका कित्याक पडला तें आहा न्हू म्हणटा. आयज आमी सगळे एकठांय येवपाची गरज आहा. आनी आमच्या बाईन सांगला तो नेक्स्ट विकान आमी सीएमाक मेळपाक आहा आनी सगळे एसोसिएशनांतले आमी एक तीक मेंबर वयतले. आनी रिक्वेस्ट करता थ्रू मिडिया सीएमाक आमच्या की तेणी ते एक्सेप्ट करचें आनी आमचे कितें बाजू कितें मांडूंक सोदता तो बरे भाशेन पिसफुली, आमी कितें झगडोंक येना तुजेशीन जावं कितें एग्रेशन करूंक येना. आमी बरे भाशेन पिसफुली येवन तुका सांगूंक सोदता बाबा आमचे डिफिकल्टीज कितें आहा ते आनी हेचे फुडें आमी कितें डिफिकल्टी फेस करतले ते. आतां आमचे एक भयणीन सांगला तो तेचो होल एंड सोल बिझनस तोच आहा, तेका घरान जोडपाक आनी कोणूच ना. तो जो रेंट बायकाचो तो कितल्याशाच गोंयकारांचो एकूच हो 2च गोंयकारांचो बारीक धंदो आहा. आनी आयज गोंयकारांनी हो धंदो करपाचो न्हू जाल्यार कोणी करपाचो? भायल्यो कंपनी जावं भायले व्हड बीग फीश इन द मार्केट म्हणटा पळय तेंच्यांनी हो धंदो करपाचो ना. आयज आमच्या सगळे MLA, हांव 40 MLAंक सांगता इन्क्लुडींग सीएम येता की आयज तुमी गोंयकारांक लागून एकठांय जावपाची गरज आसा. आयज कॉर्पोरेट आमी पळय सगळे एकठांय जाल्ले सगळे एसोसिएशनां, तुमी आमकां सपोर्ट करून आनी सेंट्रलाक आतां आनीक 2 दिसांनीच रिजल्ट येवपाचो आहा हेचो MP इलेक्शन. तेचेर बाबा तुमी सेंट्रलाक धाडूंक जाय. आमी आहात तुमच्या वांगडा, पूण तुमी धाडूंक जाय बाबा. हे गोंयाक हे मेट्रो सिटी न्हू जावं व्हडली सिटी न्हू, हांगा कसले बारीक गोंय आमचें आनी आमच्या गोंयकारांचें पिसफुली आमी हो धंदो करता. आयज खंय ना खंय हो पिसफूल हार्मोनी डिस्टर्ब करूंक सोदता भायले येयला पळय तितून. हांव सीएमाक इतलेंच रिक्वेस्ट मारता की हांव व्हडलें सांगूंक जायना आमी अशें करतले. दॅट इज नेक्स्ट स्टेप. लेट डू इट इन अ पिसफूल वे. बऱ्या भाशेन बसया एका टेबलार, सॉर्ट आउट करुया आनी हे करता हांव रिक्वेस्ट करता तुजेन आनी तुज्या कडल्यानी हे घेता हांव की हे रेंट बायक ओ रेंट कार ओ भायले खंयचे आमचे जो गोंयकार धंदो करता ह्यो भायल्यो तूं कंपनी कसल्योच हाडूंक दिवचे ना म्हणून. गूड इवनिंग. सगळ्यांनी उलोवपाक अशें कांय ना, फकत सांगपा सारकें म्हटलें इतलेंच की आयज जे गव्हर्मेंट आसा, जो गोवा गव्हर्मेंट म्हणटा पळय तो, त्यांनी आश्वासनां ही खूब दिली आमकां. लास्ट 5 वर्सां आश्वासनांच घेता, त्या शिवाय आमी कांयच घेवंक ना. बट काम म्हणटा तें एक जावंक ना. बट हांव सगळ्याच्या वतीन सगळे स्टेक होल्डर आज एका प्लॅटफॉर्मार आयल्या. त्या स्टेक होल्डराच्या वतीन आमच्या सगळ्या टॅक्सीच्या वतीन हांव
गव्हर्मेंटा कडेन एज अ CM ताचे कडेन मागता, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन मागता की हे जे कितें चल्लां तें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. बट जेन्ना जेन्ना आमी मेमोरंडम घेवन गेले, जेन्ना जेन्ना आमी सांगलें, जेन्ना जेन्ना टुरिजमान गेले, पण हे कसल्योच गजाली आयज पर्यंत जाल्ल्यो ना, फकत आश्वासनां. बट ह्या फावटी सगळे स्टेक होल्डर एका प्लॅटफॉर्मार आयल्या आनी ही जर गजाल फुडें चल्ली जाल्यार तेजो परिणाम जो सांगला तो खूब बिगड जावं शकता. हांव म्हणना जातलो, बट तेज्या पयलींच खंय ना खंय तरी गव्हर्मेंटान एक स्टेप घेवपाक जाय. जे देल्लीकाराच्यो बायकीज येयल्या, कोण येयल्या, ताका परत धाडपाची गरज आसा. तशेंच आज सगळे एका स्टेजीर येवन हांव बाकीच्या सगळ्यांक जे हांगा आयले ना आयज कसल्या कारणां खातीर तांकां ह्या प्रेस माध्यमांच्यान उलो मारता. आज न्हू जाल्यार केन्नाच न्हू. तुमी सगळे जाण एकवटीन, खूब जाण हर्ट जाले आसतले, खूब जाण वाजेले आसतले, पण हो वाजोवपाचो हें ना. कित्याक एकदां ज्यो बायकी खंयच्याच रेल्वे स्टेशनाच्यान स्टार्ट जाल्यो जाल्यार बारीक मनशाक जावं कलांगूट जावं कोस्टल एरियेक खंयसरूच बिझनस मेळपाक ना. कित्याक त्यो बायकी घेवन येतले आनी त्योच बायकी घेवन वतल्यो, कार घेवन येतले तेच कार घेवन वतल्यो. सो सगळे जाण जागे जायात. उलो मारता तुमकां एका स्टेजीर आसा सगळे जाण, तुमी सगळे एका स्टेजीर येयात. हे जे कितें मिटींग आसा, ह्या फुडें कितें आमी मुवमेंट करतलो तांकां सपोर्ट तुमचो जावो. आनी हांव आशा बाळगितां तुमी सगळे जाण ह्या आमच्या मिटिंगेक आनी ह्या आमच्या फुडलो फर्दर स्टेप्स ताका तुमी आमकां हातभार लायतले आनी आमकां सपोर्ट करतले म्हणून इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. पळय कशें आसा, आमी जेन्ना फुडें सरून हें करता न्ही, आमचें तुमी पळयलां आसतलें प्रोटेस्ट जे आसा पळय ते गव्हर्मेंट आयकना. कित्याक म्हणटा, गव्हर्मेंटाक ओपोजिशन कोण ना. ओपोजिशन आसा ते उठ्ठा आनी तेवटेन उडक्यो मारून वयता. ओपोजिशन कोण नासल्याच्या कारणान आयज हे करता. बट हांव थोड्या आमचे ओपोजिशन लिडर्स आसा, जावं वेंझी म्हण, जावं विजय सरदेसाय म्हण, तसो आमचो ओपोजिशन लिडर युरी आनी ताचे साथीदार, हांच्यांनी आमकां सपोर्ट केला आनी हेंनी सांगलाय बीन. जसो आतां आमी फकत रावला, कित्याक हे 4 तारखेक रावला. जो गव्हर्मेंट फॉर्म जातलो सेंट्रलाक त्या खातीर रावला. आतां खंयचो गव्हर्मेंट फॉर्म जातलो, कितें जातलो हे डिपेंड. जरी एक नवी गजाल येता फुडें सरून जाल्यार आमी त्या गजालीक सगळे स्टेक होल्डर वचून मेळोन बरी म्हणजे मेळोन सगळे हे करून सॉल्व करतले. फकत इतलेच गजाली आहा की ह्याच्या भितर तुका सांगप म्हणल्यार एकूच मुद्दो, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा पळय तो फेल जाल्लो आसा. ताका खंय तरी चेंज करपाक जाय, एक बरो मनीस थंय हाडपाक जाय. तेजे कडेन कामां जायना काय. हांव थकलो ताका सांगून सांगून. हांव न्हू, आमी सगळे टॅक्सीकार थकले सांगून सांगून. ताजे कडेन डिसिजनां म्हणटा ती कांयच ना आनी तेजे कडेन कांय जायत ना. म्हणून हे गजाली खातीर हांव CMाक रिक्वेस्ट करता, चेंज करात ही मिनिस्ट्री आनी कोणाक दियात, चेंज करात. तेन्ना तो प्रश्न सॉल्व जाता. लास्ट 5 वर्सां जायना सॉल्व तेजे कडेन, जाल्यार फुडें कितें जातलो हे खंय तरी क्वेश्चन मार्क आसा. हांव हांगा ह्या भावांक आमकां सपोर्ट करपाक येयल्लो आसा. हांव म्हापशेकार, हांव सोशल वर्कान काम करता. ऑल्सो हांव काँग्रेसीक स्पोक्सपर्सन आसा. हांव सांगूंक करता कितें की हो सरकार, ह्या सरकाराक आमी गोंयकार ट्युरिस्ट कशें दिसता. आनी हेंच्या भावाची जी आतां आमकां सांगलां तेंच्यांनी त्या प्रमाणे जे सरकार आयज भायले आतां माऊंट गुदिन्हो जो आसा, माऊंट गुदिन्हो स्पेशली फाटल्या दिसांनी ताका आमी सांगलेलें, हांव सांगतालो. हांव ताका 100 फावटी फोनार सुद्दां हांव तें डायरेक्ट उलयतालो आनी म्हटलें तूं जें कितें करता RTO मिनिस्टर येना त्यान तूं गोंयच्या लोकांनी तुमकां निवडून दिल्लो काय भायल्या लोकांनी, दिल्लीवाल्यांनी तुमकां निवडून दिलेलें आसा. आयज दिल्लीवाले हे आमचे दिल्लीवाले जे कोण आहात आनी गोंयचे जे MLA जे डायरेक्टली विकत घेता आनी तेंचे सगळें आयकता. आतां टॅक्सीचो कावंटर आहा एअरपोर्टाचेर दाबोली आसा आनी आमच्या गोंयच्या हेजेर आसा, मोपा आसा, 2 कडेन आसा. राती हांव 11च्या फ्लायटाक येयल्लो आनी एअरपोर्टाचेर जेन्ना देंवलो हांव जवळ जवळ 12 जाल्ली तेन्ना हांव कावंटराचेर गेलो. म्हाका तेंच्यांनी नायट चार्जीस 400 रुपया सांगले. टोटल 1900 सांगले आनी म्हाका तेंच्यांनी कितें सांगलें ते गेटीचेर वयता आसतना भायर काडटा आसतना तेंच्यांनी म्हाजे कडल्यान 50 रुपया घेतल्या. म्हणून तेजे कडेन राती वाद घातलो आनी तो कोण राजू म्हणून कावंटराचो तो वाद घालतालो म्हाजे कडेन. आनी तेजे कडेन जो ॲप जो आसा न्ही तेजे कडेन स्कॅनर आसा. एक तेजे कडेन भितर राजू म्हणटा तेजे भितर एक स्कॅनर आसा. तेणी म्हाजे कडल्यान पयशे घेतले. म्हाजे कडेन आहा ते स्लीप आसा, तुमकां दाखोवंक शकता हांव. पूण थंयसर लुटालूट चालू आसा कावंटराचेर. आनी जो माऊंट गुदिन्हो बाब जो आसा, हांव ताका सांगूंक करता हे सगळे गोंयच्या वतीनसून आनी म्हापशेकारांच्या वतीनसून तुमी गोंयच्या लोकांचेर एकदम आघात केल्लो आसा आनी हे आमकां खरोखर वायट दिसता आयकपाक. गोंयच्या लोकांनी गोंयांत धंदो करपाचो जाल्यार खंयसून करपाचो. गोंयचे भुरगे आनी गोंयच्यो जनता हे आमचे MLAक निवडून दिता. MLA निवडून येयल्या उपरांत हांकां कोण तरी कावंटर हेचेर 100-100, 500 टॅक्सी काडटात. हे म्हाका कळना हे सरकाराचे.
तुमी जर आमच्या गोंयच्या लोकांक धंदो करपाक जर दिना आनी बिझनेस म्हणजे कितें हो आनी जॉबूय तुमी दिना, जॉबाक लायतना तुमी जॉबाकूय पयशे घेतात. जर कोणी धंदो काडले जाल्यार 50-50 मिटराचे हे ट्रॅफिक सेल उबे आसतात, ट्रॅफिक त्रास करतात. हे आमी बारीकशे पळयतात. हे खरोखरच गोंयचे जनते कडल्यान लुटालूट चालू आसा आनी जे पोलिसांक जे आहेत तेंच्यांनी हे दिल्लेले आसा अमके दिसाक तुमी पयशे तयार करा म्हणून. पूण टॅक्सीवाल्यांक जर कॉर्नराक तुमी आडो लागले जाल्यार पयशे सरकाराक जर आयज कॅपेसिटी ना. पूण हांव ह्या मुद्द्याचेर कित्याक लागून उलयता की सरकार जे भायले लोकांक जे आतां रेल्वे स्टँडाचेर म्हणटा तो आतां कितें मोटरसायकलीची टॅक्सी आनी धंदो करपाक भायल्या लोकांक दिल्लो आसा. हे सरकाराचो हांव प्रमोद सावंताचो निशेध करता. जर हांगाले पिसफुली जर कोण जर करता न्हू, हांव सच्चो सांगता प्रमोद सावंत हो भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू, तर गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. हे दिल्लीच्या लोकांक, दिल्लीचे एजंट जे आहा न्हू तांकां भिवपाची गरज ना. आनी गोंयच्या लोकांक भिवपाची गरज म्हणजे कितें आसा, आमचो धंदो, आमचो आजूय पासून धंदो जो टॅक्सीवाल्यांचो आनी टॅक्सीवाले धंदो जो आहात, टॅक्सीकार जे आसात आयज पासून गोंयान जे ट्युरिस्ट जे येतात न्हू तांकां न्हू त्या डॅस्टिनेशना पासून तेंच्यांनी सारके व्हरून सोडलेले आसा. केन्ना फटिंगपणां जावंक ना. आनी टॅक्सीवाले जे भायले जे आसात एप जे हिंदी उलयतात, कोंकणी जे तेंचे कडेन सारकी कोंकणी उलोवंक जायनात, हे भायले लोक हांगा गोंयांत धंदो करतात, कर्नाटकाचे लोक धंदो करतात, आख्खे इंडियेचे लोक हांगा धंदो करतात. पूण आमचे गोंयच्या लोकांचे भवितव्य हे आमदार जे निवडून येतात न्हू हांकां शीत उगरो करपाचें. पूण ह्या आमच्या लोकांक लागून जर असो जर त्रास जाता, रस्त्यार येयल्ले दिसा रस्त्यार देंवचे पडले जाल्यार आमचे लोक वयतले खंय. पूण हांव गोंयच्या सीएमाक सांगता, हे आयज 2 दीस फक्त गॅप आहा तुमचे कडेन, 2 दीस गॅप आसा. आयज खंयचो सरकार फाल्यां येत तो सांगूंक शकना. अशें जर तुमी जर वागात जाल्यार 2029 फुडले जे आसा न्ही आनी 2027 सरकार, हे सरकाराक आमी तरी उलटून उडोवपाक जाय. कित्याक लागून हांकां संवय जाल्लेली आसा. येयल्ल्या फावटी हे जे गजाली जे आसा न्हू, आयज टॅक्सीचो धंदो जो म्हणटा तो गोवाचो बॅकबोन, ट्युरिजम धंदो जो आहा गोंयचो बॅकबोन जाल्लो आसा. ते जर गोंयच्या लोकांच्या हातीसून धंदो जर तुमी काडूं लागलो जाल्यार आमचे भुरगे खंय तरी वयतले. हे गोंयचे सीएमान हेचो तो आमचो फादर म्हणटा, गोंयचो फादर जो म्हणटा तेणी विचार करपाक जाय न्हू हेजेर हांव ताका लागून गोंयच्या सरकार सांगता, ह्या भावांचो तेंच्यांनी तुमकां टायम लिमीट दिल्लो आसा. टायम लिमिटाचे पयलीं ह्या गोंयच्या लोकांच्या धंद्या बद्दल तुमी तांकां आयज पूर्ण विराम दिवपाचो म्हूण मागता. ऑब्जेक्शन येयल्लो आसा टॅक्सीवाल्यांक सपोर्ट करपाक. हांव एक सोशल वर्कर आनी हांव खास करून हांव सांगूंक सोदता पळय, आमच्या गोंयाचे सगळे बिझनेस बंद करून दवरले. एक मेन म्हणजे पयलीं मायनींग आसली ती बंद केली आनी कितें ट्युरिजम चलताले थंय आतां पळय तेंचे वेबचे गाडी हाडल्यो, भायल्या लोकांक हाडून तो चान्स दिलो. जाल्यार गोंयकारांक धंदो खंयचो कसलो करपाचो, गोंयकारांक धंदो आनी कितें आसा. तर हे जर सीएमाक आनी हे जर 40 आमदारांक जर हांव म्हणटा गिन्यान जर ना जाल्यार तेचे खुर्चेर बसोवंक लायकीचें ना. तूं डायरेक्ट खुर्ची सोडत वचात. जर तुमकां जर गोंय चलोवंक कळना जाल्यार आमी पब्लीक चलोवंक शकतात. आयज आमी टॅक्स फारीक करता आनी आयज आमी सरकार चलयता. तुम्ही फक्त खुर्चेर बसतात 5 वर्सांक आनी 5 वर्सांत जी तुमी लफडी करतात ती तुमी अशें आमच्या गोंयकारांक त्रास करतात, गोंयकारांक जियो काय मरो अशें करून सोडटात. पूण त्या खातीर हांव आमच्या गोंयच्या मुखेल तूं कालूच पेपरार तुज्या आयकलाय, तूं जे गोवा घटक राज्याचें तूं अभिनंदन केलाय. पूण गोवा घटक राज्य अभिनंदन केलें हें कितें तुका खबर आसा? गोवा घटक कित्याक केल्ले तर गोंयकारां खातीर केल्ले, गोंयकाराच्या हिता खातीर केल्ले, गोंयकाराच्या पोटा खातीर केल्ले, न्हू दिल्लीकारांचे ना तुमच्या खातीर. पूण तुमी हे विसरल्यात आनी तुमी कितें करतात तर गोंय घटक राज्य तुमी अभिनंदन करतात आनी गोंयकारांक तुमी अक्षर रुपाचें मारूंक सोदतात.